तो व्हिडिओ पहिलाच आसतलो जो हालीं 2 दीस पयलीं गिरीश चोडणकरान घातलेल्या तेजेर खूब जाणांनी कमेंट्स केल्ल्या, खास करून आमच्या कॅथलीक भावांनी सुद्दां कमेंट्स केल्ल्या की तुमी जो पोस्ट घातला तो रॉंग घातला म्हणून. तुमी पळोवंक शकतले की थंयसर जे गंगा आरतीचे तेणें जे अपमान केल्ले आसा. आयज खंय तरी आमचे स्वामीजी जे ब्रह्मेशानंद स्वामीजी आसा तेणें फाटली 2 वर्सां जाली ते प्रयत्न करता की गोवा एक स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन म्हणून असं प्रमोट करपाचें. तेंचे फाटले ह्या कार्यक्रमाक सुद्दां फाटले 3 म्हयने जाले तेंचो काम चालू आसा हेजे संघटीत. फाल्यां येदो व्हडलो थंयसर कार्यक्रम आसा. कलंगूट एक मोठो संख्येन एक कार्यक्रम गंगा आरतीचे थंयसर एक कार्यक्रम जावपाचो आसा. त्याच्या मदीं ह्यो असो पोस्ट घालून म्हणजे थंयसरलो भावना थंयसर दुखोवंक सोदता काय कितें, हेजें इंटेंशन कितें, म्हणजे तेंचें दाखयलां इट इज पॉलिटिकल काय कितें तें आमकां खबर ना. पण जर पॉलिटिकल आसा जाल्यार पॉलिटिकल आनी खूब प्लॅटफॉर्म्स आसा, खूब कितें आसा तुमी एकामेकांचेर काडपाचें. सो तें आमकां लागलेलें ना. तुमी पॉलिटिक्स करा. इवन जर कसलो तुमकां मुद्दो उखलपाचो आसा जाल्यार दे आर डिफरंट वेज. जशें सिद्धार्थान जयेश भाईन सांगलां तुमी उपोशणाक बसा नाल्यार थंयसर कितें वायलंट प्रोटेस्ट करता तेंकां आमकां प्रॉब्लम ना. पण एवरी टायम आमचो धर्माचेर आघात करप, धर्माची फोकाणां करप हे खंय तरी आमी खपोवन घेवचें ना. आयज आमी पुलिसीक हांगासर निवेदन दिल्लेलें आसा आनी तुमच्या माध्यमांतसून सांगता की 25 तारीख आमचो तो कार्यक्रम जो गोवा स्पिरिच्युअल आसा थंयसर 24 तारीख सोंपता तो. 24 तारीख पर्यंत जर हांगासर कांय एक्शन जायना जाल्यार 25 तारीख आमी मोठ्या संख्येन हांगासर येवन पुलिसीक जाप विचारपाक येतले.